असोल्डा पंचायतीन येवपी उद्देगीक स्थळांक विरोध करपा खातीर असोल्डा पंचायती कडल्यान खाशेली ग्रामसभा आयतारा जाली। सुमार 150 थळावे हे ग्रामसभेक हजीर आशिल्ले। सरपंच आनी 7 पंचायत वांगडी प्रकल्पाक विरोध करतात। पळयात प्रहार सावड्डेकाराचो रिपोर्ट। असोल्डे ग्रामपंचायतीक एक आज स्पेशल मिटींग जाली, स्पेशल ग्रामसभा जाली आणि ग्रामसभेक एक इश्यू आशिल्लो की थंय एक कंपनी आसा जी गोंयची नामांकीत कंपनीन एक तांचे कडेन एक कंपाऊंड वॉल बांदपाक आनी एक इंडस्ट्रियल सायट ऑफिस हे असोल्डा पंचायतीच्या सायटीर बांदपाचे ताणें तांकां एक अपील आयिल्लें, एक एप्लिकेशन आयिल्लें आणि त्या एप्लिकेशना खातीर ताणें सांगलें की आमकां ते इंडस्ट्री कसली येता ते कळना, इंडस्ट्री येता इंडस्ट्री सायट ऑफिस म्हणून दिलां, पूण तरी पूण आमकां कळना की त्या कंपनीन हाजे पयलीं मेरी गो रावंड आनी मागीर कोर्स हाडपाचे अनेक प्रयत्न केले आनी त्या खातीर गांवचो लोकांचो विरोध आशिल्लो आणि त्या प्रमाणे आज गांवाक जेन्ना ग्रामसभा जाली, गांवचे अनेक लोक आशिल्ले, सुमार 100-150 लोक आशिल्ले आणि लोकांनी एकूच निर्णय घेतलो की हे इंडस्ट्रियल सायट ऑफिसाक ओपोज आसतलो आणि त्याच भशेनची ह्या पयलीं त्या कंपनी अगेन्स्ट एनजीटी पासून ताणें सांगलां की सरपंच बोला आमी एनजीटी पासून आमी गेला हाजे पयलीं ते प्रोजेक्ट येताले तेजे अगेन्स्ट एनजीटी पासून गेला। गांवा भितर पोल्युटेड लोकांनी म्हणटा की गांवा भितर पोल्युटेड कांय तरी प्रोजेक्ट नाका, तरी पूण नॉन पोल्युटेड प्रोजेक्ट असल्यार आमी सदांच वेलकम करतले अशें लोकांची मागणी आहा। कितले ते पर्यंत एज्युकेशन लोकांनी स्टार्ट केल्लें आसा आणि हाजो परिणाम त्या काळा खातीर कळटलो। इंडस्ट्रियल झोना खातीर दिता पूण लोकांची बाकी लोकांनी म्हणणें की जर तर खरीच तर लोकांच्या एम्प्लॉयमेंटा खातीर जर खंयचे प्रोजेक्ट येता जाल्यार ग्रामपंचायत ताका वेलकम करतली। प्रोजेक्ट म्हाका नाका जेन्ना पॉयंट पासून आसलो तेन्ना एक मनीस आमी तितून एनजीटी ऑफिस हांव दया मनोज आमकां गाडी सुद्दां चुकली तेन्ना आमी हेची गावणेकार सांगपी आमी जीव दिवपाक तयार आहात तुका प्रोजेक्ट जाताना। उद्देगीक स्थळ करपाचे हेतान असोल्डा प्रकल्प येवपाचो आसा, पूण ह्या प्रकल्पा विशीं पुराय स्पष्ट माहिती पंचायतीक ना। देखून सरपंच आनी 7 पंचायत वांगड्यांनी ह्या प्रकल्पाक खर विरोध केला। पळयात पुराय बातमी। कंस्ट्रक्शन ऑफ कंपाउंड वॉल एंड इंडस्ट्रियल ऑफिस आता इंडस्ट्रियल कित्याक लागून करूं सोदता, कितें बेनिफीट आहा आमकां तेणें सांगूंक जाय आसलें आमकां। बेश्टी इंडस्ट्रियल घालून व्हडली मागीर कितें आमी सदांच फॉर्मेलिटीज फायलेले आमी चतूर जाता कित्याक तेणें पयले 2002 एक मेरी गो रावंड हाडपाक केलो, तेजे उपरांत तेणें रेल फ्रायट टर्मिनस केलो, नंतर मागीर कोळसो हाडपाक म्हणून केलो आनी आतां ही घातल्या। लोकांक दुबाव पडटा फॉर्मेल कितें करूंक सोदता म्हणजे एंटायर चडशी शेलवण आसवाड्यार तेणें जमीन घेतलेली आहा। आतां आमचे एक व्यू आहलो जो फॉर्मेलो जो बरे कामाक ती युटिलायज करता जाल्यार आमी ताका कितें दिवंक शकता जावं लायक हॉस्पिटल जावं कॉलेज असलें कितें हाडून सोदता जाल्यार आमी बरे प्रोजेक्ट जाल्यार आमी साथ दिवपाक सोदता। पूण तुमी कंपाऊंडाक ताका ऑब्जेक्शन घातला सद्या कंपाऊंडाक ऑब्जेक्शन दिला। परतून एकदा खंयची एक बॅकडोर एंट्री म्हणून खंयचे आनी कसलें नांव घुसपावून आमकां पंचायती आनी गांवच्या लोकांक घुसपावन इंडस्ट्रियल सायट ऑफिस म्हणटा हांव फॉर्मेंतो सांगपाक सोदता। इंडस्ट्रियल सायट ऑफिस म्हळ्यार कितें, मायनींग इंडस्ट्री वीच इंडस्ट्री आमी तुका वेलकम करता कसलो तरी एक नॉन पोल्युटींग हाड। आणि आयज पंचायतीन एक निर्धार घेतला, सगळ्या 7 मेंबरांनी निर्धार घेतला आणि खास करून आमचे मदीं आमचो आमदार आयज पावला तरी सुद्दां त्याचो आमकां खरेखोर तेका आसा, प्रत्येक गोष्टी आमकां राविल्ले आसा। आणि इलेक्शनां जेन्ना सुद्दां आयिल्ले 2017 तेणें सांगिल्लें की हांगासर श्रावणा भितर कोळसो येवपाचो आपल्या मोड्या वेळार सुद्दां कोळसो वयतलो हे आमकां आमदारान बाब निलेश काब्राल आमकां दिल्ले आसा। सदांच आमचे भितर रावल्लो आसा, आमचे मदीं आसा आनी आमचो तेका पाठिंबा तेजो आमकां गांवांत सदांच पाठिंबा आसा। आमी एकूच उतरान सांगूंक शकता हांगासर आमी जे फॉर्मेंतो हे कारण रस्तो सोदता कोळसो हाडपाक ते आमी कदाचीत हाडपाक दिवपाना। तुका वेलकम नॉन पोल्युटींग कितें हाड गांवांत तुका वेलकम आसतलो। निर्धार एकूच आसा असोल्डे पंचायतान शळवणकाराचो सगळ्याचो की हांगासर कोळसो आमी येवपाक दिवपाक, हेच आमचें एकमेव हें आसा। गोवा 365 खातीर प्रहार सावड्डेकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।